मॅडम प्रतीक्षा झाला की त्यांच्या जागी म्हणता की तुम्ही 2 मिनिटावर. नमस्कार. माझे उपस्थित आशिल्ले आमचे सगळे मान्य ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीचे आमचे गोयचे प्रभारी श्री माणिकराव ठाकरेजी, आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री गिरीश चोडणकरजी, तसेच आमचे विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमावजी, हेर उपस्थित आमचे आशिल्ले सगळे मानेस आणि खास करून आयचे मेन हिरो ह्या सभेचे दया गांवकरजी, तसेच आमचे लोकल जना भंडारी आणि वैष्णव पेडणेकर, गॅस्पर ब्लॉक प्रेसिडेंट आणि हेर सगळे नमस्कार तुमकां. पयल्या सुवातेर आयज विश्व आदिवासी दीस हेचे तुमकां सगळ्यांक पुनवनीक परबी. आमी पळयल्लें आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा की गोवा राज्य जे गोंय राज्याचे मूळ निवासी जावन आसा हे एसटी समाज आनी आदिवासी समाज. गोंयची संस्कृताय घडयला एसटी समाजान आनी अस्मिताय राखून दवरला सुद्धा एसटी समाजान. गोंयची जंगल आनी जमीन जर कोण राखून दवरूंक शकता जाल्यार ती आमचो आदिवासी समाज राखून दवरूंक शकता. आनी त्या खातीर आयज खूब आनंद जाता आनी एकदम खुशालकाय भोगता की दया गांवकर सारको एक एसटी समाजाचो लिडर काँग्रेसीन प्रवेश केल्लो आसा आनी तेका हांव दया खूब खूब अभिनंदन म्हणटा की दया हांव आयजूच न्हू फाटलीं कितलीं वर्सां वळखता. 5-6 वर्सां पयलीं आमचें एक सोशल ऑर्गनायझेशन आसलें, एक NGO, आनी दया बरोबर काणकोणा गांव डोंगरी श्रीस्थळ कुस्के गांव बाकीचे सगळ्या वाठारांत खूब काम केल्लें आसा आमी. दयाक हांवें सारकें क्लोजली ऑब्जर्व केला. सरपंच तर ते आसलेच 5 वर्सां, पण तेंची मिसेस मीना गांवकर ती सुद्धा सरपंच आसली आनी तेंच्यांनी खूब वावर केल्लो आसा. आदिवासी समाजा खातीर खास करून अशे उपक्रम केल्ले आसा. मागीर ते महिला सशक्तीकरण आसूं, तेंच्या अंडर 200 महिला आसले, ॲटलीस्ट 25-30 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स तेणी राबयल्ले आनी तयार केल्ले. तशेंच तांकां सिवींग मशिनां वांटप, मेडिकल कॅम्प करप, आय चॅकअप कॅम्प केल्ले आसा आनी फ्री चश्मा वांटलेले आसात. तशेंच महिलांक स्पेशल पॅड करून दिवप, सॅनिटरी नॅपकिन्स वांटप, अशे खुबशे उपक्रम तेणी एकदम यशस्वी रितीन पार पडलेले आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की एक नवीन उर्बा काणकोणच्या काँग्रेस ब्लॉकाक, एक नवीन उर्जा आनी एक न्यू एनर्जी आमी पळयता की दयान एक हाडलेली आसा आपल्या बरोबर. आनी एसटी समाजाचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंय राखपा खातीर आमी सांगलेलेंच आसा आनी तुमी पळयलां आतां कितें जाता तें गोंयांत. सो दया सारके लिडरा फाटल्यान तुमी सगळ्यांनी रावपाची गरज आसा आनी आमी जर फुडें गोंय राखतले जाल्यार अशेंच सगळ्यांची तुमची आमकां गरज आसा. सो परत एकदा खूब खूब अभिनंदन आनी तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन की तुमी दया बरोबर आयज हांगा काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केल्लो आसा. थँक्यू. जय गोवा, जय काँग्रेस.